हांव जॉन आगियर. आमच्या वांगडा आसात रोहिदास देसाय. आमी ताका रिस्पेक्टान दास देसाय म्हणटात. ही इज द प्रेसिडेंट ऑफ फ्रिडम फायटर्स, गोवा फ्रिडम फायटर्स असोसिएशन. आनी ताणें फ्रिडम स्ट्रगलान खूब म्हत्वाचो रोल केल्लो आसा. आनी त्या वेळार तुमी भुरगे आशिल्ले. हांव 15 वर्सां तेन्ना तुमकां यंग सामके रक्ता वयले भुरगे. तुमकां कशें दिसलें की आमी फ्रिडम स्ट्रगलान येवचेशें? आमचो भाव पयलीं जॉयन जालो, राजन कुश देसाय. राजन अलियास कुश देसाय सिनारी लवंडेच्या त्यांचे हेजेर तो जॉयन जालो पयलीं. आनी तो जॉयन जातरीत ते मागीर माजाळसान गोंया येताले. माजाळसान गोंय येयले म्हणटा पयलीं तेमी सुपळागोडी आतांच सांगलां तुगेले पर्तगाळी एटॅक करून तेमी पुलीस स्टेशनार सामान बिमान वयले. लास्ट थर्ड तेमी 13 एप्रील 1955 आमची कोकळ्या गांवांत 10 पुलीस आसले. थिंगा एटॅक करून एक गोविंद नायक म्हण ताका मारचोय पडलो पुलिसेक. आनी थिंगा भरपूर तांकां रायफल बी मेळ्ळी. रायफलां, पिस्तॉल, गुळयो ते घेवन पसार जाल्यो. त्या फुडें एप्रिला म्हयन्याक आमचो भाव आनी दत्ताराम येयल्ले फकत फेब्रुवारी म्हयन्याक फकत इन्क्वायरी करूंक कितली पुलीस आय कितें गुपचूप. आनी तांकां हांवें दवरले कितें आनी आमच्या घरान दवरून आमी सेफ हें दवरून कळना आसना. मागीर ते गेल्ले आनी मागीर तेंगे अटॅक हें केलो. त्या दिसा ल्हान आमच्या घराचेर जे टायमार ते येवन कितें करताय त्या तेजेर आमकां रेट पळय. केन्नाय ते येयले 5 जाण येयी 5 जाण येवन ते आमगेर रावो. म्हजेर आनी एक घर आसलें मुड्डारूच आमच्या घरांत नाजाल्यार थिंग दवरली. त्या घरान एक फोर आसलो. केन्नाय जर पुलीस येयली ते फोरांक घालून दवरले जाल्यार तसले आसले. म्हणटरीच तितली केन्नाय जालें ना. एकूच फावट जाल्लें बरें आहा. म्हणटरीच ते 4 दीस रावप, दिसा न्हिदप, रात जाली म्हणटा भायर सरप कित्याक रातची आमी रेट पडप. अशें करून 2-3 दीस ते रेस्ट घेय. मागीर हिंचो साको उडोवपाचो उस्किणी पायज तो उडयलो. आनी एक दुसरो साको दुसरी फावट येयली तेन्ना बिवसा उडयलो. तिसरी फावट येयली तेन्ना गोड्यावळा वयलो उडयलो. आनी एक फावट येयली तेन्ना म्हणजे अशें करून येवन 4 दीस रावप आनी वयतना करप आनी वचप. रेटी आमी पडप आवल उडयलें बायडीचें. अशें करून प्रत्येक फावटी येवन ते आमचे बलें रावप आमी ताका. आनी हांव 3 फावटी पूण हिंग गेलां माजाळी तेंगे कॅम्पाक. कित्याक ते सामकी एक उमेद अशी कळना. आमी चलोन तिरवणच्यान वचोन थिंगा हांव रावलां 2 दीस आनी येयलां. पूण ते म्हाका व्हरना आहले हांव हें करूंक. पूण हांव मुगे मजेत चोवपाक गेल्लो. आमगे भाव ते फायटर न्हू म्हणटरी ते निमाणे 61 लागून आमी आझाद गोमंतकाचेर बराबर उरले. आनी 61 जेन्ना इंडिपेंडन्स जालें तेन्ना हाय सुटले आमकां हाय जाली. जेन्ना भाव येयलो न्हू आनी ताका उलयताय आमगे स्लो उलोवप. भाव म्हणप आगे आई म्हणप म्हाका म्हणप स्लो कितें उलयताय आतां इंडिपेंडन्स जाला ना अरे 1 म्हयनो वयर लागले ते आमचे कळ्ळें. ही खरी खबर दिसतली. भंय आशिल्लो भंय आहलो. वय स्लो उलोवपाचो. म्हाका सांग कुंकळकारांचो फ्रिडम स्ट्रगलान खूब मोठो वांटो आसा. त्या चडांत चड ताजे विशीं मातशें सांगात. हय पळय कितें जालां थिंगा आसलो आमगे भाव राजन कुश देसाय, शाबू देसाय, दत्ताराम उत्तम देसाय, दत्ताराम देवू देसाय, काशीनाथ देसाय, नारायण नायक, रजनीकांत केकरो केणी अशें करून आनी खूब जाण आसले. खूब जाण आनी थोडी कशें जालें जाण तूं जेन्ना पुलीस स्टेशन वयलें घेवन ते गेले थोडे बरें कोणाक कांयच खबर ना जाल्यार हो आजन मंतेर आनीक काब कुयल आसलो. तुका सांगता 23-24 जाणांक यंग भुरग्यांक वन बोडोवन हें काडलें. तांकां बाबा कांयच खबर ना. असले मागीर थोडे भर आमकां मागीर सापोर्ट जालो. तांकां फुकट मार पडलो. तांकां कांयच खबर नासलें. पूण ते मागीर आयले. मागीर थोडे हें जालें म्हणजे ते तितून जॉयन जालें ना. पूण तुका सांगता तेंगे बी उत्तरी तेंच्या आवयांनी आनी आमी आमकां खूब तरेचे सराप घातले. खूब तरेचे तुका सांगना. हिंगे येवन आमी केला आनी आमगे भुरग्यां भितर वयलाय आनी हें खूब केलें त्या कामार टायमार. पूण कितें करतलो आमारा बिल्ली आमको मेळ म्हणटा पळय कांय म्हणो जायना म्हणलें जाल्यार आमकां त्रास जाता न्हू. हय अशें करून आमी खूब सोंसले आनी टील 61 लागून जावं. पूण तुमकां लागून आमकां आमचें गोंय मेळ्ळें. मेळोंक जायना आनी मेळ्ळें आनी खरेंच मेळ्ळां. आनीक गोंय खूब सुदरलां दुबाव ना कळना. आनी कितें आहा जाण तूं
हांवें आतां सेयामा सांगलां उदळां उलोवंक सोदी हेंची आमची कितें म्हणटी हिस्ट्री हिंदी मराठीन कितें म्हणटाय रे हिंदीन कितें म्हणटाय हिस्ट्री आहा ती इतिहास इतिहास आमचो स्वतंत्र सैनिकाचो इतिहासाचे आमचे कडेन बूक आहे हय नंबर 1 नंबर 2 आनी नगारा वयलो इतिहास आहा हय. हांवें सियामा उदळ हळू सांगलें अशें आसा तूं कितेंय कर आनी तें अशें करपाचें तें बूक तेणें खूब छापपाचें म्हण त्या कसलोय तरी फंड हाड आनी प्रत्येक इस्कुलांनी हिंगा थिंगा जावं प्रत्येका घरा पावपाचें तेन्नाच पयर कोणी तरी परवरी कित्याक कोणा तरी भुरग्याले हें हाडलें सत्कार थिंगा एक कोण तरी टिचरीन म्हणलें होच हे पळय आहा कितें स्वतंत्र सैनिकाची तें लोकां पर्यंत पावोवंक जाय पूण पावपाक हे आमचे कडेन बूक आहाय तें हेका सांगलां कोणाक जितले लोक वाचतले तितले लोक इन्स्पायर जातले ऑटोमॅटीक आमी सांगपाक तेंका गरज ना कितें कितें केलां काणी केलां तेजेर सगळी डिटेल आहा आनी ते उरले न्ही इतिहास तो उरलो त्या खातीर मुगे मागणी हांव उदळ उलोवंक विसरलो कित्याक आमगे आतां एज जाला आमगे हे चिप्स आहा तो झल्ला तेणे आतां सांगलें न्हू तुका हें गाडी हे 15 वर्सां मनशां 60 वर्सां गाडी 15 जातरी आनी 5 वाडयताय मुगे पापान म्हळ्यार 3 फावटी वाडलाय म्हणटकीर मातशें तेका मातसो हें जाता नाल्यार तेन्ना भाशणां उलोवपाक तरी हांवें सांगलां आनीक म्हाका दिसता सेम मग सांगल्यार मनाक घेतलो आनी ती इतिहास हो लोकां पर्यंत पावतलो आनी तेन्नाच लोकांक कळटलें कोण कोण फ्रिडम कोण हरी फायटर तेजें सगळें आसा पार्ट 1 पार्ट 2 आनी ताका सांगलें इंग्लीश मराठी आहा इंग्लीश मराठी आनी कोंकणी तिनूय भाशेन काडूं जाय राम मनोहर लोहियाक तुमी मेळ्ळा पर्सनली ना हांव ल्हान पळयला शेजारी पळयला ल्हान कित्याक तेन्ना 46 म्हळ्यार हांव 7-8 वर्सां बेश्टें कितें त्या वेळार कशें आशिल्लें वातावरण त्या वेळार कितें आहा तें भिरांकुळाचें राज्य आसलें